हिंदू जनजागृती समितीच्या सभेवेळार कोणे तरी संस्थेची गाडी जळोवपाचो यत्न केलो। हे कर्म करतल्यांचेर कारवाय करची म्हण सनातन मागता। समितीची आयतारा सांजे कवळ्या सभा जाली। सभे उपरांत कांय तवनास लोकांनी खंय व्हॅनीत पेट्रोल बॉम्ब उडयलो। पुलीस म्हणटात एफआयआर घाला, चौकशी चल्ल्या। सनातनाक उपद्रव करतल्यांचेर पुलीस कारवाय जायना म्हण सभेतय बरेच वक्ते उलयले। इतल्या मजगती ह्या प्रकरणाची दखल घेवन कारवाय करची म्हण संस्थेचे शिष्टमंडळ उत्तर गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्याक मेळ्ळे। ही गाडी आमची सभेच्या प्रसाराची गाडी। हांगा एक बॅनर लायिल्लो आशिल्लो प्रसाराचो। तो बॅनर तो पेट्रोल पंपाक लागून जळ्ळो आनी अशी सगळी गाडयेची हानी जाल्ली आसा। ह्या गाडयेन भितर बॅटरी आसा, त्या बॅटरीचो स्फोट जावंक शकतालो। ताचेर कडक कलम लावचे आनी तांचेर कारवाई करची अशी आमची अपेक्षा आसा। ह्या वेळाचेर त्या गाडयेचो जो बॅनर आसता फ्लॅग्स ताका कोणी तरी केरोसीन वचून उजवलें आणि त्याप्रमाणे त्यांनी कंप्लेंट दिली आणि ती आम्ही एफआयआर रजिस्टर केली सर। इन्व्हेस्टिगेशन चालू। आय विटनेसेसचे कोण ना जी एक स्कूटरीचे दोन भुरगे भोंवताले ते अशें म्हणून एक नंबर दिल्लो आसा तो व्हेरीफाय करता। सनातनाचेर हल्लो जायत आसात, पुलीस सारकी चौकशी करना म्हूण संस्थेचे वांगडी उत्तर गोंयचे जिल्लोधिकाऱ्याक मेळ्ळे। तांणी जिल्लोधिकाऱ्याक निवेदनूय दिलां। जिल्हाधिकाऱ्यांनी आम्हाला ही खूपच गंभीर बाब असून याच्यात लक्ष घालून पोलिसांकडून वरिष्ठ अधिकाऱ्यांकडून या संदर्भातला अहवाल मागून घेऊन संबंधितांवर समाजकंटकांवर कारवाई व्हावी यासाठी प्रयत्न करणार असल्याचं आश्वासन आम्हाला दिलेलं आहे। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर विवेक प्रभू आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस। मडगांवां मालबाट वाठारांत बेकायदेशीर स्क्रॅपयार्ड आसा। थंय बेकायदेशीर गजाली चल्ल्यात। त्या वाठारांत चोरयो जातात म्हूण लोकांच्यो दिसपट्ट्यो कागाळी येतात। जिल्लोधिकारी ते पुलिसां मेरेन सगळ्यांक चलना तें खबर आसा, मात कोणूच नजर घालूंक सोदिना म्हूण लोक उलयतात। चल्ल्या ते गजालींचो रिपोर्ट करूंक म्हणून गेल्ले कडेन एका रिपोर्टराक थंयच्या स्क्रॅपयार्ड वाल्यांनी वयल्यान शापोतां सांगली। मालबाट आमी क्लीन जावपाचें मात कित्येक मस्त कमीत कमी 2 वर्सां जालीं आमी हांगा आवाज उठयता। एकूय अर्देकटी हांगा क्लीन करपाचें आतां प्रत्येक सकाळची 2 फांत्यार सामके 3 5 हांगा सगळे चोरये सामान ते येवन घेता। घराकडे सगळे सामान कितें भायरां रातचे सकाळ पयलें सामान आसना, येयले हांगा रोखडे गाडयांत भरले गेले। इवन आमी पुलीस स्टेशन कंप्लेंट दिल्या, कलेक्टर कंप्लेंट दिल्या, हें सगळ्यांक खबर आहा। तरी आसतना हेजे दोळे जाग जाता, हेजे एक्शन कांयच जायना। कितें जाता तें आमकांय खबर ना। कित्याक जायना अशें दिसता तुका? कोणाची ब्लेसिंग आसा तांकां? तांकां गव्हर्नमेंटाक ते बिनाशे जालेशे जाले काय ना पूण तांकां कोणाचे ब्लेसिंग आसा म्हणून कोणाचो आशीर्वाद आसलो तेन्ना ते हे करता न्हू। एका मराठी दिसाळ्याचो रिपोर्टर महेश कोनेकार रिपोर्ट करूंक म्हूण थंय पावलो। स्क्रॅपयार्ड वाल्यांनी खंय वेल्यान ताकाच शापोतां सांगली। हांव ते विचारलें थंयसर की हांगासरल्यान कोण पळोवन गेले। थंयच्यानूच स्टार्ट जालें की तूं कोण, कित्याक लागून आयला। तर ते कॉन्स्टेबलान सांगलें की तो रिपोर्टर ताका लागून तो पळोवपाक आयला म्हणून। ताच्या उपरांत आनी 2-4 मदींच थंयसर आयले आनी लिटरली तांची दादागिरीची भाशा म्हजे कडेन स्टार्ट जाली। प्रुडंटा खातीर सावियो डायस। इतल्यान हे खबराचित्र हांगाच सोंपता। नमस्कार। तुम्ही पळयतात प्रुडंट। यू आर वॉचिंग प्रुडंट।